ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಭಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನಾ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನಾ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ. ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವ ನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವರಿಗೆ. ಭಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಭಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾಥೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. Alleluia, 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 Alleluia.
मोगळाची आमका आत्मिक जिवीत दिवच्या खातीर आत्मिक खाण जावन या संवसाराक आयिल्लो तूच सोमिया या घडये या भोव पवित्र सक्रामेंतांत या मुंड्या रपाखाल खरोच हाजीर आसाय. या संवसाराक आमकां शांती समाधान बरी भलायकी बरेपण दिवंक मनशा रूप घेतिल्लो तूं सोमिया. मनुष्य खरो मनीस जावन मनशामध्ये जियेल्लो तूं व्हरतो देव सोमिया. या घडये या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसाय. आमचे संगता रावून आमचे संगता वस्ती करूंक आज आशेताय आनी त्या देखून या भोव पवित्र सक्रामेंताद्वारे तुझे हजरपण आमकां दिवंक आसाय. या घडये या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुझे हजरपण आमी वळखून घेताना तुझे मुखार आमी सरपडटा, तुका आमी नमान करता, तुका आमी आराधन करता, तुजी आमी स्तुती गायता. तूं आमचो खरो देव, आमचो राय, आमचे संगत आसो, आमची जतन करचो, आमकां सांबाळचो, चलोवचो, आमच्या जिवितांत बरेपण करचो. हर एका घडी आमच्या बगलेक रावचो तूं सोमिया. या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसाय आमचे खातीर. या घडी आमकां तुका समर्पण करता. हांगासर जमलेल्या या सकट भाव भयणीक तुझ्या हुकमाक तुझ्या पांयां समर्पण करता. विविध माध्यम मारी आराधनान वाटेली जावच्या हर एका भाव भयणीक तुझ्या हुकमाक तुझ्या पांयां समर्पण करता. हर एकले तुझी ठाकूर दिली दीस घाल सोमिया. तुझी मोगाळ नदर घाल सोमिया. हर एकले की तुझ्या कृपेन आशीर्वादानी बरेपणान बस सोमिया. आमच्या संगत तूं राव सोमिया. आमच्या हर एकले जे जिवीत तुंत चलोवन वच सोमिया. तुका आमी नमान करता सोमिया. तुका आमी आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वंदन करता सोमिया. तूं खरो देव म्हणल्यार आमी वळखून घेता. तूं जीव देव म्हणल्यार आमी वळखून घेता. आनी तुका जावं मान आनी व्हगळा, तुका जावं आराधन आनी स्तुती, तुका जावं महिमा आता आनी सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तेरगून मोगा भवन आनी भयणीनो, आमचो देव जीव देव, आमचो देव आमचे सांगात आसो. तो इम्मानुएल म्हणचे त्या देखून आमकां तो पळयता, आमचे सुख दुख आयकता, आमकां कश्टांत सांपडटाना आमकां सांबाळचो देव आमचे सांगात आसा. मोगाल भवन आनी भयणीनो, आनी ह्या देवाचेर आमकां अखंड पातयेनी अखंड भावार्थ आमकां गरजेचो मोगाचो न्हू. इसाया प्रवादी अध्याय 7 वाक्य 10 थंयसर आमी पळयता सर्वेस्परान आज लागी म्हळें, तूं एक कूण माग, तूं एक कूण माग. तो वळो हाजान म्हणली उतरां. तो म्हणटा, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. वाक्य थंयसर आमी पळयता हाजान दिल्ली जवाब सर्वेस्पराक, हांव मागचो ना, हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. मोगाचें न्हू, हांवें म्हणचें तें आमच्या दिसपट्या जिवितांत आमी देवाचेर पातयेनी, देवाक आमी दुबावचें, देवाक सवाल घालचें नाका. तूं आसाय जाल्यार, तूं आसलोय जाल्यार असलें नाका. देव आसा, आमचो देव जिवो, तो अखंड देव, तो आमचे सांगाता आसा. मोगाचें न्हू, त्या देखून तो द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 6 वाक्य 4 म्हणटा, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग. त्या देखून ह्या देवाक संपूर्ण तरान आमी पातयेवचे, ताचेर आमचे पातयेनी धीर करचे, घट करचे, आनी त्या देवाचो संपूर्ण तरान आमच्या काळजा मनांत हांव आमी मोग करचो. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हे आमचे हर एकल्याचे कर्तव्य, हे आमच्या दिसपट्या जिवितान आमी करूंक जाय. मोगाचें न्हू, त्या देखून तूं जुवांचे उगडापन पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 11 म्हणटा, सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुका फावो महिमा मान आनी पदवी, तुवेंच सर्व वस्तू रचल्याय, तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात. हांव परतून एपटी म्हणटा ती उतरां, सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुका फावो महिमा मान आनी पदवी, तुवेंच सर्व वस्तू रचल्याय, तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात. म्हाका त्या देखून हर एक
आमचो जीव धरले ह्या संवसारांतले हर एक संगती हे देवाचे रसान देवाची पदवी देवाची महिमा मोगाल भावन आनी भयणीनो दुसरें कितेंच न्ही आनी त्या देखून ह्या देवाच्या सक्तेक ह्या देवाच्या पदवेक आमी तकली बागावचे आनी ह्या देवाचेर आमची संपूर्ण पातयेनी विश्वास दवरचे हे आमच्या जिवितांत गरजेचें मोगाचें न्हू ताचे वर्तें दुसरें ना मोगाचें न्हू ते देखून एक घडी आमचे दोळे धांबिया आमच्या खालसान न्हू संपूर्ण पातयेनी संपूर्ण विश्वास ह्या देवाचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू आमकां ताका समर्पण करया दुबाव नाका सवालां नाका फकत पातयेनी संपूर्ण विश्वास आमकां समर्पण करया तो खरो देव तो जीव देव आमकां कसलीं खुणां नाका ताका पातयेवच्याक तो देव तो जिवंत देव खरो देव ते देखून त्या सोमयाक आमी सांगया सोमया हांव तुका पातयेतां हांव तुजेर पातयेतां सोमया म्हजो संपूर्ण विश्वास संपूर्ण भरवोसो तुजेर म्हणून आमी त्या सोमयाक सांगया मोगाचें न्हू तुमची जबाब सोमया तुजेर हांव पातयेतां सोमया तुजेर हांव पातयेतां सोमया तुंतू ह्या सर्गा संवसाराचो राजा म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां तुजो आमकां रचलेलो खरो देव म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां तुजो आमकां तुज्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो कोण रचलेलो देव म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां तूं आमचो मोग करताय तूं आमच्या मोगान भरलाय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां तुज्या मोगान बरोवन आमचे खातीर मनीस जाल्लो देव तुजो म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तुजो खरो देव आजार आसाय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमच्या दिसपट्या जिवितांत हर एका घडये मेटांक तूं आमचे सांगाता आसाय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमच्या हर एकल्याचे जिविताचे बोळ सकत अस्तित्व तुजो म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमचे हर एकल्याचे जिवीत हर एका घडये तुजो सांबाळन चलोवन व्हरताय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां येवकरिस्त मारी बाद हर एक पटी आमकां तुजे मास आनी रगत दिवन आत्मीक तरान तुजो पोसताय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमच्या हर एका कुटुंबाची तुजो जतन करताय आमचे कुटुंबां तुजो सांबाळ चलोवन व्हरताय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमच्या दिसपट्या जिवितांत सकट वायटा विघ्ना अवघडांतले तूं आमकां सांबाळताय राखताय चलयताय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां तुजेर पातयेल्यांक तुजे लागीं मागतेल्यांक तूं कांयच उणें करिनाय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमच्या कश्टा वेळार पिडे शिडे वेळार आमच्या बगलेक तूं रावताय आमकां कश्ट सोसूंक बोल दिताय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां आमी पडलेल्या वेळार आमकां तूं उठयताय आमच्या दोळ्यांतली दुखां तूं पुसताय म्हण सोमया तुजेर हांव पातयेतां तुमकां कोणायकी कितें उलें कुर्सूंक जाय जाल्यार ह्या वेळार आमी कुर्सोवयेत सोमया तुजेर हांव तुजेर हांव पातयेतां पातयेतां सोमया सोमया तुजेर हांव पातयेतां सोमया तुजेर हांव पातयेतां तुस वाट तुस आनी तुस जिवीत तुवें म्हणलें उतरां म्हज्या जिवितांत हांव पातयेतां सोमया तुजेर हांव पातयेतां कोणी सांडल्यार हांव तुमकां सांडिसोना म्हणल्यार सोमया सोमया तुजेर हांव पातयेतां 5,000 लोकांक उण्या मास्तेचें जेवण दिवन सर्गीच्या रसाची वैभव दाखयल्या भोव मोगळा सोमया सोमया तुजेर हांव पातयेतां भोव आमच्या
म्हज्या अंतस्करणांत दादोसकाय आत्मीक दादोसकाय चेंबी ओंपल्या सोम्या सोम्या तुझे राव पातयेता हरिपोटी मिसाच्या बलिदानांत आमचे मध्ये येवन वस्ती करतना आमच्या काळसांत येवन रावच्या सोम्या सोम्या तुझे राव पातयेता मोगचनो आमचे जिवी सोलोन वसो आमचे संगत आसो वस्तू करो देव आनी ह्या देवाक नामान करन आराधन करन स्तुती करन आमी गवया गीत अप्पा वो ತಂದೆ नन्नेसु देवा पावनात्मने आराधने महिमे पान संको 30 आणि 5 पेज नंबर 35 ಅಪ್ಪಾವೋ ತಂದೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಅಪ್ಪಾವೋ ತಂದೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಪಾಪದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ್ದ ನನ್ನ ಮೇಲೆತ್ತಿ ತೊಳೆದವರೇ ಪಾಪದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ್ದ ನನ್ನ ಮೇಲೆತ್ತಿ ತೊಳೆದವರೇ ಕಲ್ವಾರಿ ರಕ್ತ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಸುರಿಸಿ ರಕ್ಷಣೆ ತಂದವರೇ ಅಪ್ಪಾವೋ ತಂದೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ आमचे जीवित हरी एका हरी एका दिसा सोलो आमका हरी एक लागी बरे करतो आमच्या बदले तू असो बरो देव जे आमी ओळखून घेता सोमी तुका आमी अर्गान घेता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वंदन दिता तुका आमी अर्गा होगळा स्तुती दिता तू आमच्या जिवितान गेल्या हरी एका बऱ्यापणा खातीर सोमी तुका जावं मान आनी होगळा सोमी तुका जावं महिमा आता आनी सदा सर्वदा आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगजनो क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसा आनी प्रत्येक जावन क्रिस्त येण्याचो काळ आमी सांगले ओ जीव देव मनशा रूप घेतलो इम्मानुएल ताच्या येण्याक तयारी करचो हो वेळ जावन आसा मोगाचनो ताच्या येण्याक तयारी करचो हो वेळ जावन आसा हो वेळ आनी ह्या वेळार आमची काळजां मनां तयार करचो वेळ जावन आसा येवंक आसच्या ह्या मेसियाक येवंक आसच्या ह्या सोम्याक आमची काळजां मनां तयारी करचो हो पवित्र वेळ हो पवित्र काळ जावन आसा आद्वेंताचो काळ क्रिस्त येण्याचो काळ मोगाचनो इसाया प्रवादी अध्याय 45 वाक्य 1-10 आमी वाचलें जाल्यार ह्या गणिता फाटलें आमी चरित्र आयकलें जाल्यार इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसली ह्या इस्रायलाक बाबिलोनाची बंदड म्हळ्यार न्हय केवल गुलामपण मात्र बगार एका तराची लज एका तराची नालिसाई एका तराचो अपमान असल्या परिस्थितींत दुखाच्या त्या परिस्थितींत इस्रायल परजा त्या गुलामपणांत बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसली ताच्या जिवितांत बरवसो सांडुरलो देवान आमकां सांडला
आमच्या पातका वरवीं आमच्या अस्कतकाय लागून हे गुलामपण ही कुसाडाय हे मॉर्न आमकां फावो जाला. एका तराची निराशा, एका तराचे धैर्यस्पर, एका तराचे खंगालपणाचे जिवीत आनी असल्या परिस्थितींत आसल्या ह्या लोकांक सर्वेस्पो देव इसाया प्रवाद्याक धाडटा आनी इसाया प्रवाद्या मारी पात तांचे थंय नवो बरवोसो, नवी पातयेनी आनी नवो जीव तांचे थंय बरोवंक प्रयत्न केला. आनी देव म्हणटा हांव तुमकां ह्या गुलामपणांतले भायर हाडटलो. न्हय केवल गुलामपणांतले, त्या लजेंतले, त्या अकमनांतले, त्या नालिसायांतले, त्या कठीण परिस्थितींतले हांव तुमकां भायर हाडटा. हांव तुमचो देव, हांव तुमचो जिवंत देव, हांव तुमचे सांगात आसा. ह्या सगळ्या परिस्थितींतले हांव तुमकां भायर हाडटा. नवें जिवीत हांव तुमकां दिता. तेरगून देवाचेर पातयेनी दवरा, बरवोसो दवरा म्हणलें इसाया प्रवादी मारिपाक सर्वेस्पो देव तांचे थंय एका नवो बरवोसो उदेव करायन घालता. मगचनो आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी पाताक धरतना आमी देवातावन पयस वेता. आमी त्यात बंदडेंत आमी गुलामपणांत सांबाळता. मोगाचें न्हू तेंत लजेचें जिवीत, अकमानाचें जिवीत, नालिसायेचें जिवीत आमी अनुभव करनासता. मोगाचें न्हू पूण एक आमचो सोमी आमकां त्या जिवितांत सानिना. मोगाचें न्हू त्या जिवितांत सानिना कित्याक तो ह्या संवसाराक आयिल्लो मनीस जाल्लो उद्देश आमची सोडवण करूं, आमची बाचावी करूं, आमकां नवें जिवीत दिवं. आनी त्या देखून तो जुआंवच्या वांजेलान अध्याय 10 वाक्य 10 म्हणटा हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान आमकां तें जिवीत दिवच्या खातीर. मोगाचें न्हू त्या देखून तो देव आमच्या सोदनेर येता, त्या गुलामपणांतले आमकां भायर हाडटा. मोगाचें न्हू हें घडीत आमी जायते बरें आमी नियाळ केलां. वेंचीक पुताची ओपार पोर गेले त्या आयतारा आमी गेले त्या हप्त्यान आमी नियाळ केल्लें. ह्या वेंचीक पुताच्या ओपारी वेळार तो वेंचीक पूत त्या बापाय जावन पयस वेता, त्या गुलामपणान पडटा आनी थंयसर तो चिंता हांव उरता, म्हज्या बापाय लागीं वेता आनी म्हणटा हांव तुजो पूत म्हणून योग्य न्ही, तुज्या कामागारा पैकी एकलो म्हणून म्हाका लेख. ताची बोगणां, ताची चिंताप जायते आसलें. पूण तो फाटीं येताना बापय राखोवन आसलो, बापय धांवता, बापय पोटलोवन दवरता, ताका उलोवंक सोडिना, ताचें आयकूंक तो वचना, ताका मोगान पोटलोवन दवरता आनी परत त्या पुताचो जागो ताका दिवचें तें घडीत आमी पळयता. मोगाचें न्हू आमच्याय जिवितांत इंस करता. आमी गुलामपणान पडलेल्या वेळार, पातकाक आमी सांपडलेल्या वेळार सोमी आमच्या सोदनेर येता. तो आमच्या सोदनेर येता, आमी न्ही. तो आमकां राखोवन रावता. आमी एक मेट करतना तो 10 मेटां घालता. त्या देखून पोरण्या सोल्ल्यांत नव्या सोल्ल्याचेर आमी नदर घाल्यार अविधेयपणा मारिपाक देवातावन पयस गेल्या वेळार जावंक बरो कायन आनी कायन आनी ताच्या पयलें आदाव आनी येव, ताचे उपरांत प्रवादी राय, कोणी मनीस देवातावन पयस गेलेल्या वेळार देवत सोदनेर येता, देवत एक मेट काडटा आनी परत तांकां आपणाच्या मोगात हाडचें तें आमी पळयलां. मोगाचें आमी नियाळ केलां. त्या देखून देवाचो मोग तितलो मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून तो परत आनी परत इम्मानुएल जाता जाल्यार आमचे खातीर आमकां तें पुताचें जिवीत दिवच्या खातीर दुवेचें त्या कुरो आमकां लाभोवच्या खातीर, त्या उंचल्यापणाक उबारच्या खातीर आनी असलें एक संतृश्टी जिवीत आमकां दिवच्या खातीर तो मनीस जाता. मोगाल भवन आनी भयणीनो किर्तन 50:1 वाक्य 1 तावन 2 आनी ताचे मुखलें 10 वाक्य आमी वाचता. हें किर्तन 50:2 दाविदान पाता केल्ल्या वेळार, देवातावन पयस गेलेल्या वेळार देवाचो प्रवादी नातान प्रवादी ताचे लागीं गेल्लेल्या वेळार ताणें पाताक रोडोवन गायलेली वा म्हणलेली ती उतरां म्हणयेत. तो म्हणटा खाकुलत म्हजी कर देवा तुज्या थीर मोगान, तुजे ओड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. आनी वाक्य 10 म्हणटा एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे थंय घाल. मोगाचें न्हू आमी लागीं लागीं पावल्या नातालांच्या फेस्ताक. थोडे दीस उरले. जेजू आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत येजय
आमचे थंय प्रवेश जोडी जाय आमचे थंय ताचो जल्म जाय जाल्यार आमची काळजां मनां नितळ आसा जाय तें लागून आज आमी ह्या किर्तनकाराच्या उतरां बरी आमी मागोवंक जाय मोगाचें न्हू एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल देवा म्हूण आमी मागया मोगाचें न्हू तें लागून सगळां एक घडी दोळे धांपया आमचे दोनी हात आमच्या उस्क्याचेर आमी दवरया मोगाचें न्हू आमी कितेंच न्ही आमी पातकी आमी अस्कत म्हणल्यार आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू सोमयाच्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयारी करनासा ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखून आसा तर हें जेजूच्या जल्माचें फेस्त आमकां अरी एकल्याक आनी आमच्या कुटुंबाक आशिर्वादाचें जावच्याक एक घडी आमच्यात जिविताचेर आमी नदर घालया आमचें उणेपण अस्कत गाय आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू आमी पातकी म्हणलें आमी वळखुया आमच्या पाताक आमी रडया आत्मीक तरान आमी तयार जावया मोगाचें न्हू आत्मीक तरान आमी तयार जावया त्या सोमयाचें बक्षांनी आमी मागया मोगाचें न्हू ताची काकोल तूं आमच्या सगळ्या जिवितान वाळून दी म्हणून ह्या घडी आमी त्या जेजू कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू आमी मागया आमकां हरी एकल्याक बक्षूंक एक नितळ निर्मळ काळीज सोमयाक मानतात आसलें ताणें आमच्या काळजांत मनांत रूप घेवच्याक जल्मोंक योग्य जाल्लें एक काळीज आमचे थंय रस म्हणून त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू आमचें जिवीत आसा तशें ताच्या पांयां तळ आमी आडया समर्पण करया मोगाचें न्हू आनी त्या सोमया कडेन आमी मागया त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू ह्या अद्वेंताच्या काळार जेजू आमकां दिता उलो आनी म्हणटा वेळ भरती जालो त्या लागून ताचो दैवीक थाळो सर्गीचो उमाळो आमी आयकया मोगाचें न्हू आनी आमी मागया बदल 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 जिणी म्हजी सोमया आनी म्हजी जिणी बदलो म्हाका कृपा दी म्हणून त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू तो सोमी आमकां बदल बदल तुजें जिणी तुजें जिवीत म्हणून उलो दितना आज आमी म्हणया बदल बदल सोमया म्हजें जिवीत बदलूंक म्हजें जिवीत नवें करूंक म्हाका कृपा दी आदार दी सोमया म्हणून त्या जेजूची कृपा मागून आमी गव्या गीत पान संको 138 138 उबी रवया वेळ भरती सालो जेजू दिता उलो दैविकता सोताळो सर्गीसो ओमाळो वेळ भरती सालो जेजू दिता उलो दैविकता सोताळो सर्गीसो ओमाळो म्हाका आनी तुका बदल बदलूंक उलो दितना तर आमी उक्तें करया काळीज मोगाचें न्हू आमचें जिवीत सोमया सारकें आमी करया पातकाक आमी पाठ करूंक भक्तीन सोमयाची वाट आमी धरूंक आमी ती कृपा सोमया कडेन आमी मागया सोमया एक नवें नितळ काळीज रोसून दी सोमया म्हूण त्या जेजू कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 समिस्त आमी बसया मोगाचें न्हू आमी जिणी बदलूंक जाय आनी आमच्या एकल्याच्या जिवितांत देवाचें योजन देवाची मांडावळ कितें तें आमी समजूंक जाय दिसाचो वांजेल आयताराचो वांजेल जुजे मुरयेक जुजे लागीं
करार जाल्लें पूण लग्न जावच्या पयलेंत ती गर्भेस जाल्ली आनी जुजे गुपीत तिका सोडूंक तिका अवमर्याद करूंक तिका नालिसाय बघूंक दिवंक ताका मन नातलें आनी गुपीत तिका सोडचे येवजन घालता आसतना मते वसवांजेल अध्याय 1 वाक्य 18 तावन 25 आमी वाचलें जाल्यार देवाचो दूत स्वप्नांत जुजेक दिश्टीक भरता देवाचें येवजन देवाची मांडवळ कळीत करता आनी म्हणटा जुजे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका कित्याक तिचे थंय गर्भ सांबाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एका पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतलो सोडयतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मोगाचेनो धारिगून म्हणजे देवाचें योजन देवाची मांडवळ जाल्यार देव कितलें काटोर काळी जाल्यार तें मोवाळ करूंक कितलें घट मन तें बदलूंक शकता मोगाचेनो हें ताचें योजन पूर्ण जावचें हें सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता आमी पळयलां जोना प्रवादी निनिवेक ताका मिसावाक दडूंक आयलें तो आनी एक वाट दन गेलो पूण देव ताची पाड सोडिना ताका कश्टांक घालता पूण त्या मारिपा ताका फाटी हाडटा परत ताच्या मिसावाक व्हरून पावयता देव ताचें योजन तें पूर्ण करता मोगाचें आमच्याय जिवितांत तशेंच देवाचें एक योजन आसा देवाची मांडवळ आसा जाल्यार थोडे फुडें आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट येवंक बरो थोडे नश्ट जावंक बरो थोडे समस्या येवंक बरो त्या मारिपात देव म्हाका आनी तुका शिक्षीत करता त्या सारक्या वाटेन सोमकोंक आनी त्या मारिपात देवाचें योजन देवाची मांडवळ आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जारी जावच्या खातीर धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांत अध्याय 5 वाक्य 17 तावन आमी वाचलें जाल्यार सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत धर्मदूतांक कश्ट येतात आनी तांकां धर्न पेद्रूक आनी ताच्या सांगात्यांक कश्टच्या वेळार आनी थंयसर तांकां दग दितना तांकां जिवेश मारूंक चिंता आसतना हें घडीत आमी थंयसर वाचता तो वळू वाक्य 34 म्हणटा अध्याय 5:34 तो तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फरिजेव निती सभेत उठोन उबो रावलो सोमेस्त लोकांक मानता तसो एक नियमशास्त्री तो आनी तो म्हणटा वाक्य 33 हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें ह्या मनशातावन आलाग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोड्या कित्याक ही येवजन वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार तें भोगून वेतलें पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे वरवीं तुमचे निमती जावचें ना देखून सत्राय करा तुमी देवा विरोध झुजलेल्या परी जायत देखून देवाचें योजन समजन आतल्या वेळार आमचीत खुशी आमचीत मांडवळ आमी करतना आमी देवा विरोध झुजता देवा विरोध वेता आनी त्या देखून थोडे फुडें आमच्या जिवितांत कश्ट समस्या आमकां देव शिक्षीत करच्याक परत फाटी वाडच्याक ताची मांडवळ योजन समजोवच्याक मोगाळ भवन आनी भयणीनो मुरयेन देवाचें योजन मांडवळ समजाली आनी मुरयेन म्हळें आपले सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसा आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालतना म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाची मांडवळ आसा देवाचें योजन आसा त्या योजना प्रकार आमचें हर एकल्याचें जिवीत चलोवन वेता मोगाचें न्हू त्या देखून आमी इतलेंत गरजे देवाच्या योजनाक खालती मान घालचें देवाच्या योजना प्रकार आमी देवाचे ते हात आनी पांय जावन देवाचें थोंड जावन त्या सोमयाचें मिसांव करचें तें आमची योजन आमची मांडवळ जाय मोगाचें न्हू तर आज आमी तेंच करपा त्या सोमयातावन आमी मागया मोगाचें न्हू आनी एक गीत आमी गावया देवाची खुशी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत ती सदांच जारी जावं दी आनी जावच्याक कृपा आमी मागया आमकांत त्या देवाच्या कृपेक योजनाक आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू आनी एक कोरस आनी एक चारान आमी गीत आमी गावया नन्न चित्तवल्ला निन्न चित्त देव नानेनु अल्ला नीनाद ಎಲ್ಲ ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನಾ ದೇವ बलहीन नानू शक्तनू नीने देवा त्या देखून असल्या देवाच्या हातान आमकां समर्पण करया आनी त्या देवाक आमी म्हणया म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं तुजी मांडवळ तुजें योजन म्हज्या जिवितांत जारी जावं दी म्हणून आमकां समर्पण करून हें गीत आमी गावया मोगाचें न्हू
Song 126 126. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. The Lord, Praise the Lord. praise the Lord, Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. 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 सुमेश तुम्ही उभे राहूया मागाच्यानो. थोडे दिस आधी गेल्या त्या हप्त्यात एक मानेस्त आमच्या MFCचो मिशनरीज फॅमिलीज ऑफ क्राइस्ट असो आमच्या देश असो हो मुखेली जावन आसलो तो मरण पावलो. मनीस जोस गेल्या त्या हप्त्यांत तो मरण पावलो, ताची मरणाची रीत जाली. पूण ह्या मानेस्ता विशयान उलयतना म्हज्या मतींत उडास अशें एक वाक्य खेदाळय ताणें म्हणलीं उतरां. देवाच्या उतरा विशयान तो म्हणालो, देवाच्या उतराची सकत, देवाच्या उतराचे फावा त्या विशयान उलयतना तो म्हणालो, इवन द एलिफंट्स बाव डावन बिफोर द वर्ड ऑफ गॉड म्हणालो. एक गडीत ताणें उल्लेख करून ते उलयतना ताणें म्हणलें उतरां देवाच्या उतराच्या सक्ते मुखार एक अस्त समेत तकली बागायता तितली सकत ह्या देवाच्या उतराक आसा म्हणटा. ह्या देवाच्या उतरा मारिफात आजापां अद्भुतां बरेपण आमच्या जिवितान करता मोगाचें न्हू. आतां तेंत देवाचें उतार आमी आयकूंक वेता, देवाचें उतार आमी नियाळ करूंक वेता, देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करया मोगाचें न्हू. देवाचें उतार अगणित, देवाचें उतार सक्तेवन, तर ह्या देवाच्या उतराची सकत आमच्या जिवितान काल जमानान आमी अनुभव करया. हें देवाचें उतार घेवन आमकां आमी तयार करया. अरण्यांत तुवें मानाका वयले, कडपातां तुवें उदक वाळयले. अरण्यांत तुवें मानाका वयले, कडपातां तुवें उदक वाळयले. ताण भुगतां वयल्या सर्गीच्या आत्म्या, ताण भुगतां वयल्या सर्गीच्या आत्म्या, दिबोळ मोच्या बुकेल्या कळसा, दिबोळ मोच्या बुकेल्या कळसा. लुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 7 अध्याय पयलें जावन 10वें वाक्य. लोकांक सांगचे आसलें पुराय सांगत जातस तो कफरनावाक गेलो. थंय एक रोमी शतपतीचो मोगाचो एक साकर पिडेन पडूंक मोरोंक लागीं जाल्लो. शतपतीन जेजू विशयन आयकून जुदेव मदल्या थोड्या मतबऱ्यांक जेजू सरशीन धाडलें आनी ताणें येवन आपल्या साकराचो जीव बसल्याव करीचे म्हणून मागलें. ते जेजू सरशीन येवन तांचे लागीं परतून म्हणाले, ताका हो उपकार तुवें करूंक फावो. आमच्या कुळयेचो ताका मोग आसा. ताणें आमकां एक सिनागॉग बांदून दिला. जेजू तांच्या सांगाता वचूंक लागलो आनी घरा पावोंक थोडीच वाट आसली म्हणटना त्या शतपतीन थोड्या इश्टांक मुखार धाडलें आनी ताका अशें सांगलें, सोमिया तुवें बेश्टें इतलें वावूंट काडचें नाका. म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्ही. देखूनच हांवें स्वता तुजे सशीन येवंक योग्य न्ही म्हूण म्हाका भोगलें. पूण एक उतार मात तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. हांवें अधिकार आसलो मनीस आनी म्हज्या हाताखाल सैनीक आसात. एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये म्हणटा आनी तो येता, आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा आनी तो करता.
इतलें आयकून जेजू अजाप पावलो आनी आपल्या फाटल्यान आयिल्ल्या लोकांच्या जम्या थंय परतून म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, इस्रायलान लेगून असलो जीव बोवार तुमकां मेळ्ळो ना. शेतापातेन दडिल्ले जण पाटी घरा पावल्या वेळार साकराक तांणी सारको बरो जाल्लो देखलो. देवाचें उतार हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. बशा आज आमी एक व्हडतो गूट जाणा जावंक आयच्या दिसा वेताले. हांव फाटल्या दिसांत आमी नियाळ करनासा देवाच्या भुरग्यांची सकत ह्या देवाचो भुरग्यांचो हक्का विशयंत आमी नियाळ करनासा. पयलीं आमी नियाळ केलें देवाची भुरगीं जावन बापूय कशें मुखार वेता ताच्या फाटल्यान आमी हर एका भुरग्यांनी वचोंक जाय. हें आमी पयलें आमी एक चिंताप ह्या नियाळ केल्लो. दुसरें आमी नियाळ केल्लो बापायक आमी होंदवून जिवंक जाय. दोगां पुतांची वपार जें कितें वांजेलान वेंचीक पुताची वपार म्हणून आमी नियाळ केल्ली आदल्या मागण्या जमातीर. आनी आज आमी तिसरें मॅट आमी नियाळ करनासा विधेयपण. परच्या हप्त्यांत आमी नियाळ करता आसतना दोगां पुतांची आमी नियाळ करता आसतना पयलो पूत इश्टा लागीं तो गेलो, बापायक वंदोन नाका, स्वतंत्र जियेता म्हणून इश्टा लागीं गेलो, पाड जालो. दुसरो पोती त्याच वाटेन आशिल्लो, बापाय वटो आशिल्लो तरी पूण तो म्हणालो, म्हज्या इश्टा सांग आतां गम्मत करूंक म्हाका कांय दिवनाय. आनी थंयसर बापूय म्हणटा, ना पुता, म्हजें सगळें तुकाच तुजेंच म्हळ्यार तें अनुभव करूंक ताका जावना. कित्याक तो साकोर बरें तो म्हणटा, मालगाडो पूत म्हणटा, हांव एका गुलामा बरी तुजे कडेन काम करनासलो. बापय पुताचो संबंध थंयसर नासलो. तो मालगाडो पुती तो आनीकले तेजे इश्टां थंय ताजे कडेन संबंध दवरूंक आशेतलो. बापायक तो वंदोन नासलो, बापाय थंय एक जावन नासलो. तो म्हणटालो, हांव तुजे कडेन गुलामपणी जियोन आसलो, गुलामा बरी काम केलें. मोगाचें न्हू, सर्वेस्परा बापाची भुरगीं जावन हांवें तुवें जी जाल्यार ताका होंदवून जी जे म्हणल्या विशयंत आमी फाटल्या मागण्या जमाती वेळार नियाळ केलो. आज एक विशेश गुठो हांगासर आव्हान तूं आज नियाळ करतले हांव. आनी तो गूट जावन आसा विधेयपणाचो गोठो. आनी हो गूट जाणा जाल्ल्या वेळार हांव आनी तूं जिवनांत अद्भुतां करूंक शकतले हांव. हो गूट आमच्या जिवनांत कार्यगत केल्ल्या वेळार अद्भुतां करूंक शकतले हांव. मोगाचें न्हू, येदोळसो पाद्र्यापान सांगलें, अस्त समेत देवाच्या उतराक खाल जाता. आनी आयच्या दिसा पयत पुस्तकांत आमी वाचता, थंयसर शतापती म्हणटा, तुवें एक उतार मात तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायांत आमी पळयता, सर्वेस्परान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. एक उतार भायर सरलें, संपूर्ण थंयसर उजवाड जालो. सर्वेस्परान म्हळें चंद्र जावं, नखेत्र जावं, चंद्र जावं, सूर्य जावं, तें पुरां घडलें. वनस्पती जावं म्हूण एक उतार सांगलें, संपूर्ण वनस्पती जाल्यो. मेल्ल्या लाजाराक उठ म्हणून सम्यांची जोन सांगलें, एकच उतार सांगलें, तक्षण तो उठलो. उतराचेर सकत आसा. आतां सवाल, म्हज्या आनी तुजें उतार कित्याक सकत ना म्हणलें सवाल. आमी क्रिस्तांव सर्वेस्परा देवाची भुरगीं जेजू ह्या संवसाराक क्रिस्मस जावन आयिल्लो आनी ह्या सोमी जेजू आयिल्ल्या वरवीं हांव आनी तूं कितें जावन आसा, देवाचें भुरगें जावचें हक्क दिलें. कशें बापायक अधिकार आसा तसो अधिकार जेजूक आसलो आनी तसो अधिकार ताच्या भुरग्यांक शिसांक सगळ्यांक म्हाका आनी तुका वांजेलान दिला. तरी पूण
हांवें तुवें सांगलें कित्याक जायना म्हणलें सवाल. ह्या सवालाक आज हांव तूं वांजेलाचें उतार नियाळना जावप काडटलें हांव. आदल्या हप्त्यान आमी नियाळ करता आसतना त्या दोगां पुतांनी थंयसर पळयलें जाल्यार पयलो पूत म्हणालो म्हज्या वारीस हक्क कितें आसा तें म्हाका दी. दुसरो पुतूय म्हणटा, मालगाडो पुतूय म्हणटा, म्हाका एक तुवें बोकडे पील समेत गमात मारूंक जायना, म्हजें हक्काचें म्हाका दी. हर एकल्यांक मोगाचें न्हू. बाप पयस जाल्या उपरांत भुरग्यांक वारीस हक्क आसा. आतां हे वारीस हक्क बापायचें कितें आसा तें भुरग्यांक येवंक जाय. जावंक पुरो ताजे शेगूण, जावंक पुरो ताणें करची एटिट्यूड, ताजे एटिट्यूड म्हळ्यार ताणें चलची रीत, जावंक पुरो लौकीक आस्त पस्त, हें पुरा वारीस हक्कांत येता. स्वामी जेजू म्हणटा सर्वेस्परा देवाच्या भुरग्यांचें वारीस हक्क पयशे न्ही, संवसारीक संगती न्ही, बगार पवित्र आत्मो जावन आसा. देवाच्या भुरग्यांक वारीस हक्क पवित्र आत्मो जावन आसा. जेजू क्रिस्त थंयसर जॉर्दन न्हंयत स्नान घेत आसतना पवित्र आत्मो ताच्या माथ्यार येवन रावता आनी म्हणटा हो म्हजो मोगाचो पूत हाचे तें हांव मानवालां. जेजू हो संवसार सोडटा आसतना तो आपल्या शिसांक आपोवन सांगता, जुवांचो 20 अध्याय सांगता, ताणें तांचेर स्वास सोडलो, पवित्र आत्म्याक तांचेर सोडलो. जेजू म्हणटा तुमी जेरुजलेमांत ध्यान करून 50 दीस बसोंक जाय पेंतोकोस्ता म्हणसर, आनी पेंतोकोस्ता दिसा पवित्र आत्मो आयलो. मोगाचें न्हू. हर एका देवाच्या भुरग्याक वारीस हक्क जावन आसा, देवाचें भुरगें जावचें हक्क जावन आसा पवित्र आत्मो. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयोवं जाल्यार थंयसर पवित्र पुस्तक सांगता सा लुकाच्या 11व्या अध्यायांत 11 ते 13 वाक्य सांगता, तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासले मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटें जावन आसूं न्ही. तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. सर्वी जेजू सांगता संवसारीक आवय बापूय भुरगीं मागल्या वेळार संवसारीक संगती दितात, पूण बापाय लागीं आपल्या सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितें दिता? पवित्र आत्मो दिता. स्वामी जेजून सांगो ना ताणें मागल्यार तुमकां तें दिता हें दिता सांगो ना. बगार सांगलें बापाय लागीं मागल्यार, तुज्या बापाय लागीं मागल्यार तुका मेळटा पवित्र आत्मो. धराबस्त पवित्र आत्म्याचे सकत धराबस्त मापान पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका मेळटा. मोगाचें न्हू. आनी हें जावन आसा पवित्र आत्मो आशिल्ल्या वेळार आमचें तें सकत आसा. पवित्र आत्मो कितल्या मापान आमचे लागीं आसा तितल्या मापान म्हजे थंय आनी तुजे थंय विस्मितां घडटात. आनी ही विस्मितां घडायची जाल्यार कितें जायचें म्हणलें सवाल. आयच्या आमी पवित्र पुस्तकाच्या वाचपांत एक महागूट पळोवन आसा आनी तें जावन आसा हें. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलें, पूण एक उतार मात्र शतपती म्हणटा एक उतार मात्र तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो साकोर बरो जातलो. हांवें अधिकाराकाल आसलेलो मनीस आनी म्हज्या हाताकाल सैनीक आसात. एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये म्हणटा आनी तो येता, आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा आनी तो करता. इतलें आयकून जेजू अजाप पावलो. कित्या खातीर जेजू अजाप पावता? शतापती म्हणटा ह्या सरकाराच्या नियमांत
केवळ विधेयपण असल्याने मात्र सरकार चलता. राय सांगल्या बरी दंडाधिकारी चलता, दंडाधिकारी सांगल्या बरी सहस्राधिपती चलता, सहस्राधिपती सांगल्या बरी शतपती चलता, शतपती सांगल्या बरी ताच्या सकेले सांगतात ये म्हळ्यार येता, ओस म्हळ्यार येता. कित्या खातीर? विधेयपणाच्या तत्वाखाल. जर तर अविधेयपण आसा सरकार चलोवंक साध्य ना. जर तर शतापतीन ये म्हणटाना तो येना जाल्यार अविधेय जाता, थंयसर अधिकार ना. अधिकार आनी विधेयपण सांगाता वेता. उडास दवरा. अधिकार आनी विधेयपण सांगाता येता. हो गुट पळोवन जिसू इतली ताका जाणवाय पळोवन जिसू अजा पावता. जिसू म्हणटा कसली एक जाणवाय हो यूज करता. कित्याक सर्गींच्या राजी मोगाच्या न्हू विधेयपणाचेर वंदोन आसा. बापाक जायतलो अधिकार आसा ह्या सगळ्या संवसारान आनी सर्गार. कितें ताणें सांगलें तें जाता म्हणून उत्पत्ती ग्रंथांत हांव उगडापण पुस्तकानुसार आमी पळयता. उगडापण पुस्तकानुसार पळयता सर्वेस्पर देवाक विशेष अधिकार आसा. पूण तो अधिकार ताणें चलोवंक कोणाक गुत्ता की ताका विधेय जातल्यांक मात्र तो अधिकार मेळटा. उडास दवरा. सुरू आदामाक आनी येवेक सगळ्या भुमी वैकुंठाचेर अधिकार दिल्लो. अविधेय जाल्ल्या कुडले ताचो अधिकार गेलो. विधेयपण आनी अधिकार आसा सगळो गुट मोगाच्या न्हू. कशें एका बालदेन उदक गेल्यार जर तर ते बालदेंत जागो असल्यार मात्र उदक थंयसर आसा. बालदेंत जागोच ना जाल्यार अशें उदक रावना गी. कितलें आमी खालतें जाता, कितलें आमी बाग्गाता सर्वेस्परा देवाक ताज्या उतरा प्रकार तितलो अधिकार म्हाका आनी तुका मेळटा मोगाचें न्हू. उडास दवरया. पवित्र पुस्तक आतां आमी अर्थ करूंक वेता आसतना मोगाचें न्हू हांव आनी तूं हें गुट जाणा जातलें हांव. स्वामी जेसू ताका हर एका हांतार तो म्हणटालो मुजे वरवीं कांय करूंक जायना. जें कितें बापान सांगलां तेंच हांव करता म्हणटा. हर एकाकी तो म्हणटा बापाक हांव विधेय जाता, मुजे तावन कांय जाना. कितें हांव बापा तावन आयकता तें हांव दिता मोगाचें न्हू. आनी सर्वेस्पर स्वामी जेजूक आखरेक ताजो जीव तो काडूंक येता आसतना कितें सांगलें भोव म्हत्वाची आनी मोलादीक उतरां. 6 मार्काच्या 14व्या अध्यायात 32व्या वाक्यान तो म्हणटा तो म्हणालो जेजू म्हणालो आब्बा बापा सर संगते करूंक तुका साध्य आसा. म्हळ्यार साल्वास हांव दिवंक हांवें तो कुर्साक वचचें म्हणून ना. तुकाय तें करूंक दुसऱ्या रितीन तुका साध्य आसा. देखून दुसऱ्या रितीन जाता जाल्यार पळय हांवें तें वचचें तें म्हणना तुका पुरा साध्य आसा. मागीर म्हणटा शक्ती करूंक तुका साध्य आसा. मुजे वयले हे संकश्ट निवार. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही बगार तुका जाय तशें जावं. मोगाचें न्हू जेजू क्रिस्त संपूर्ण 100% विधेय जावन आसलो. त्या खातीर सर्वेस्पर स्वामी जेजू त्या देव बापाच्या अधिकार संपूर्ण तरान तो अधिकार ह्या संवसारान चलोवन आसलो. कित्याक 100% ताचें विधेयपण. आपणाक जिवेशी मारचें जाल्यार जाय सोम्या म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी. खंयसर मोगाचें न्हू विधेयपण आसा थंयसर म्हाका तुका सकत आसा. उडास दवरया. बायबलांत जायतितल्यो संगती सांगल्यात आनी एकल्या बुक्सीजे म्हणून म्हाका जायना. कित्याक मनशा सैमांत म्हाका बुक्सोंक मस्त कश्ट जाता. पवित्र पुस्तक म्हणटा विधेय जा सर्वेस्परच्या उतराक आनी बोक्साणें दी सुटका तुका लाभता. विधेय जा प्रवादी आमी पळयलें जाल्यार एकाडे ओस म्हळ्यार वेताले. थोडे फावटी सगळे बागेल आसल्यार उंटिगे बुराक काण ओस म्हणटाले थंय वेताले. एका प्रवादीक सांगलें तूं एका वेश्ये लागीं लग्न जा म्हणून तो लग्न जालो. विधेयपण खंयसर आसलें थंयसर त्या सगळे प्रवाद्यांक अधिकार आसलो. चरित्रेच्या फुटांनी पळया मोगाचें न्हू खंयसर विधेयपण आसा
थंयसर हर एका व्यक्तीक अधिकार आसलो. आनी हांगासर हांव तो पळयता जेजू 72 जाणांक तो धाडटा. पळयत पुस्तक म्हणटा 6 लोकांच्या 10व्या अध्यायान 17 वाक्य म्हणटा, उपरांत धाडलेले ते 72 संतोशान फाटी आयले आनी म्हणाले, सोमिया तुजें नांव काडल्यार देंवसार सयत आमकां खाल जातात. जेजू जाप दिवन तांकां सांगूंक लागलो, अंतराळांत जगलवणें पडयल्या बरें सैतान पडोवन आपटालो हें पळया सोरोप इच्छू आनी दुस्मानाचें सगळें बॉळस पांय ताळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. कोणाक तो अधिकार दिता मोगाचें न्हू. ताच्या शिसांक कोण विधेय जावन वतात तांकां 72 शिस तांकां सांगलें वांडोय घालनाका, एक्स्ट्रा पोत्या दांडो काडनाका, चिरी काडनाका, आनी ते तशेंच गेले. विधेय जाले. ते विधेय जाल्ल्या वरवीं सर्वेस्परचो अधिकार त्या सगळ्या 72 शिसांकय आसलो. ताणें सांगल्या कोडले देंवसार धांवडावन गेले. पिडा गूण जाली, मात कार्यां सगळीं तांच्या मुखार घडलीं. एकच कारण त्या सोमयान जेजून सांगलें, तुजो दांडोय काडे नाका, चिरी काडे नाका, कांय काडनाका, हांव सांगता त्या परी वच, हांव तुका हर एक तुज्या मुखान करतलो. खंयसर विधेयपण आसा थंयसर मात कार्यां आसात मोगाचें न्हू. पळयत पुस्तकांत आमी जाणाव पेद्रोक थंयसर सांगता कोर्नेलियो तो आमी जाणाव तो मांस मसली कंसो न्ही पेद्रो, तो एक रांदी आनी कंसो व्यक्ती तो जावन आसलो. मेळ्ळें तो करना, मेळ्ळें खायना, तरी पूण ताका विशयन येता त्या मेळ्या खाणा विशयन. आनी कितें म्हणटा आसतना ताका सांगता एका जेंतिलाकर वच म्हणून. वो जुदेव केदींच जेंतिलाचें तोंड पळयलो व्यक्ती न्ही. केदाळ सर्वेस्परा देवान सांगिल्ल्या बरी विधेय जावचो व्यक्ती वो पेद्रो जावन आसलो गी. ह्या पेद्रोचेर अधिकाराचो दांडो दिवता आनी ह्या पेद्रोन सांगिल्ल्या बरी हर एकी घडतलें मोगाचें न्हू. कित्याक तो तितलो विधेय जावन आसलो. ताका खुशी ना जाल्यार तो सर्वेस्परा देवाचें उतार म्हणल्या खातीर तो पाळून आसलो. आनी ह्या खातीर आमी पळयता मोगाचें न्हू. धर्मच्या कृत्यांत 3ऱ्या अध्यायांत थंयसर थोंटो मनीस बरो जाता. कित्या खातीर तो बरो जाता? पळयत पुस्तक म्हणटा तेन्ना पेद्रून ताका म्हळें, रुपें आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नजरतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रूक तितलो अधिकार खंयतावन आयलो. ताज्या जिबेक तितली सकत खंयतावन आयली. एकच कारण ओ पेद्रू सोमियान जेजूक देवा बापाक संपूर्ण तरान विधेय जावन आसलो. चिंती नाकात, जेजूचें नांव काडल्या कुडलें तांकां करूंक शकलें म्हणून. आमी जाणाव शेवाचे पोत अशंत जेजूचें नांव काडूंक गेले. आमी जाणाव थंयसर 19 अध्यायान पळयलें जाल्यार ह्या वेळार गांवान गांव भोंवून देंवसार सोडयतले. थोडे जुदेवी देंवसार लागल्यांचेर सोमियान जेजूचें नांव वापरूंक सोदतले. पावल परगट करता त्या जेजूचे नांवी हांव तुका फरमायता म्हूण म्हणटले. शेवा नांवाच्या जुदेवांच्या एका प्रधान येजाकाचे 7 जाण पूत अशें करताले. पूण देंवसारान तांकां जाप दिवन म्हळें, जेजूक हांव मानून घेता आनी पावलाक वळखता, पूण तुमी कोण? अशें म्हणून देंवसार लागलो मनीस तांच्या आंगार पडलो आनी इतल्या कठीणायेन ताणें तांचेर जुलूम जोडून तांकां तो बोळ जालो की ते सोमेस गायले आनी आपआपली आंग वस्त्रां थंयच सांडून त्या घरांतले फोळून जावले मोगाचें न्हू. ताणें जेजूचें नांव काडलें, पेद्रून जेजूचें नांव काडलें, थंयसर राजापा जालीं. सांत पावलोन जेजूचें नांव काडलें, थंयसर राजाप जालें. सांत पावलोक सांगलें तूं म्हजो पाटलाव कर, ताका जेजू दिश्टीक पडलो. थंयसर ताजो उसवाड पळयलो, ताच्या पाटलाव कर म्हणलो, खंय वच म्हणटालो, थंयसर पेद्रू येतालो. तो कंप्लीट सोमियान जेजू खाल जावन आसलो, पेद्रू खाल जावन आसलो. हांगासर आसा शेवाचे पूत. ते एक सामान्य मनीस न्ही मोगाचें न्हू. हे शेवाचे पूत कोण जावन आसले? प्रधान याजकाचे 7 जाण पूत. म्हणटा आसतना खंडीत जावन तेय म्हजे आनी तुजे बरेंच एक भक्तिवंत मनीस. कित्याक प्रधान याजकाचे पूत आमच्या भक्तीपणा वरवीं
या आमच्या बोरेपणा वरवीं आमच्या जिबेक सकत येना. आमकां सकत येवची विधेयपणा वरवीं. तुमकां एक ल्हानशें उदाहरण दिता. एक सामान्य एक व्यक्ती हांगासर आसा म्हूण चिंत्या. ताणें कोणाक वते वेहिकलसो रावयल्या, खंयचे वेहिकलां रावयनात, पूण तेंचे एक ट्राफीक पुलिसाचे उस्तूर घालून रावता म्हूण चिंत्या. टक्का करून केदें व्हडलें कार येवन राव म्हळ्यार कुडले रावता. कित्याक? तें युनिफॉर्म, विधेयपणाचे संकेत. एक ट्राफीक पुलीस सब इन्स्पेक्टराक सेल्यूट मारता आनी विधेय जाता. सब इन्स्पेक्टर सर्कल इन्स्पेक्टराक विधेय जाता. सर्कल इन्स्पेक्टर SP विधेय जाता. SP DIGक विधेय जाता. DIG IGक विधेय जाता. IG होम मिनिस्टराक विधेय जाता. होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टराक विधेय जाता. चीफ मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टराक विधेय जाता. खंयसर विधेयपण आसा थंयसर तुका अधिकार वळून वेता. खंयसर विधेयपण ना, अधिकार चलावण करूंक जायना. इतलें पुरा एका सामान्य व्यक्तीक जाल्यार अधिकार खंयसर वेता. अधिकार मेळचो त्या विधेयपणा वरवीं. ह्या संवसारी राजान जाल्यार सर्ग राजा जाल्यार तितलेंच मोगाचें न्हू. केदाळा हांव आनी तूं संपूर्ण विधेय जावन आसा मगे थवळ अधिकार मेळटा. सरकार बदलतना तुमी जाणात, चिंत्या एक काँग्रेस सरकार आसा, तो बदलता त्या वेळा एकलो कोण एकलो IAS ऑफिसर प्रिंसिपल सेक्रेटरी जावन आसता. इमिडिएटली नेक्स्ट एक सरकार जनता दळा सरकार येता. तो कुडले आयिल्लो त्या आकल्या मनशाक काडटा आनी आपणाक विधेय जावचे एका व्यक्तीक थंयसर येवन बसयता. प्रिंसिपल सेक्रेटरी म्हणटा. आनी थंयसर तो सरकार चेंज जाता आनी एकटी BJP सरकार येता आनी तो म्हणटा त्या मनशाक काडटा, आपणाक विधेय जावच्या मनशाक थंय घालता. सरकाराची नीती इस. खंयचेय राजाची नीत इतलीच. खंयसर विधेयपण आसा तांकां पोस्टिंग्स मेळटा, तांकां अधिकार दितात, तांणी सांगल्या बरें चलता. त्याच प्रमाणे देवाचें राजय त्याच प्रमाणे जावन आसा. देवाक कोण विधेय जातात तांकां अधिकार मेळटा. कोण अविधेय जावन आसात तांकां अधिकार मेळना. आमी सगळां बरीं मनशां जावंक पुरो. मस्त बटें मिसां करता, मस्त बटें मागणें म्हणटा, मस्त तेर्स म्हणटा, मस्त म्हणटा. केदाळा म्हणसर हांव आनी तूं संपूर्ण विधेय जावनांगी थंय म्हणसर म्हाका तुका तो अधिकार ना. त्या देखून शतपती म्हणटा जेजूक हांव एक अधिकार आसलो मनीस. हांवें एकल्याक ओस म्हळ्यार येता, या ये म्हळ्यार येता. कित्याक? अधिकाराच्या बळान सगळें जाता. विधेयपण थंयसर आसा, विधेय जायजेस. आनी तुवें सोमिया तुवें एक उतर सांगल्यार पुरो सगळ्यो सक्त्यो विधेय जातात. कित्याक? तुजे कडेन आसा सकत, तुजे कडेन आसा त्या विधेयपणाचे. तूं बापाक विधेय जावन आसाय आनी बाप सगळ्यो सक्त्यो तूं बापाक तूं विधेय जावन आसाय आनी तुवें विधेय जाल्ल्या वरवीं तुजे कडेन ती ऑथॉरिटी आसा. तीच ऑथॉरिटी उरल्या कडेन नातले मोगाचें न्हू. आनी जेजू सगळे वेळा तो प्रती एकटे सांगचें जावन आसा. हर एकल्यांगी तो सांगतलो, तुमी हांवें कितें सांगता तें आयकया. तुमी विधेय जावन जियेया, तुमी अद्भुतां देखूंक शकतल्यात. सामातेवाच्या 16व्या अध्यायान 17 आनी 18 वाक्यान आमी पळयता. जेजू म्हणटा, सत मानतल्याक असल्या असऱ्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले, नव्या बसने उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेते जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना आनी पिडेस्त तांचेर हात दवरून ते बरें करतले. केदाळा हांव तूं सांगता मोगाचें न्हू, आमी जेजूक सत मानता. केदाळा जेजून सांगलें हर एक उतार सारकें म्हूण आमी मानता. जेजून सांगलें सत म्हणून मानून त्या उतरा प्रमाणे हांव जियेता, ताका विधेय जावन जियेता. अद्भुतां अधिकार म्हाका आनी तुका मेळटा मोगाचें न्हू. मस्त बटी आमी चिंतचें आसा. कित्याक आमी सांगलें बरें जायना. थंयसर कितल्यागी कुटुंबांत काळोख आसा. त्या काळोख धांवणोक आमी कित्याक शकना. आमी मस्त मागण्याची मनशां तरी कित्याक आमचे थंय अधिकार ना. विशय इतलोच आयच्या वचपांत सोमी जेजू एक गुटू तो सांगता आनी थंय जावन आसा विधेयपण खंयसर आसा थंयसर अधिकार आसा. खंयसर
कितले तुम्ही सर्वेस्परा देवाक विधेय जावन जियेतात गी तितले सक्तेंत तुम्ही सड भरतात. आमी मुस्तपटीन पळयलां थोडे पटी इतले बारीक मनीस आसतात, ल्हानशे पळोवंक दिसतात, एक उतार सांगतात, कितले जण गूण जातात, कितले जण गूण जातात, कितले पटी कितल्या जाणांक सुडका मेळटा. त्या मनशाक पळयतना काल एक येदोसो वो काल करीत चलपाट म्हूण पळयल्या बरें दिसता. पूण ताचे थंय सकत आसा कित्याक म्हळ्यार तो मनीस सर्वेस्परा देवाक काल जावन असो मनीस. आनी त्या खातीर केदाळा हो व्यक्ती काल जावन आसा सर्वेस्परा देवाक. त्या देवाची सकत पवित्र आत्म्याची सकत ह्या मनशा थंय वळटा. आनी त्या देखून ओडला आमी वाचिल्ल्या त्या उतरान स्वामी जेजू कितें म्हणटा तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत, वारी सक्क तुमकां दिना जायत. चड माप कितलो तूं बागाताय तितले तुका वयर चड सकत, तितल्या मापान आमकां चड चड अधिकार मेळटा, चड चड सकत मेळटा, चड चड अद्भुतां करूंक शकता, चड चड बरेंपण करूंक शकता. तर मोगाचे न्हू ह्या शतपथीच्या साकराक बरो करता म्हणल्या त्या एका वाचपान आमी जाणा जाय मोगाचे न्हू. सर्वेस्परा देवाक खाल जावया, ताज्या भुरगीं जावन आमी जियोन आमचे हक्क चालावण करीत जाल्यार पयल्यान पयलें ताजो फाटलाव करचें म्हळ्यार ताज्या मेटांनी हांवें थंय वचोंक जाय. दुसरें ताका ताजे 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 ताज्या सांगातपण ताका डिपेंड जावन वंदून आमी जियोंक जाय. तिसरें ताका विधेय जावंक जाय. हे 3 हांवां तूं केल्ल्या वेळार सर्वेस्पर देव म्हणटा तोच अधिकार तस सकत म्हज्या आनी तुज्या हर एकल्याच्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत ती वळोवंक शकता. हांव आनी तूं जेजू क्रिस्ता बरेंच एक भुरगीं जावन जियोंक शकता. त्या देखून सांजोवच्या पयल्या अध्यायांत आमी पळयता जेजूचेर भावार्थ दवरल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिलें. जेजूचेर भावार्थ दवरल्यांक देवाचें भुरगीं जावचें हक्क दिलें. आव्हान तूं देवाची भुरगीं, जेजूक तो अधिकार आसलो, जेजूक तो हक्कान जियेलो, जेजू तेच सक्तेन मस्त बरेंपण केलें जाल्यार हांवां तूं देवाची भुरगीं जाल्यार तसो अधिकार चलोवंक सर्वेस्पर देव म्हाका तुका सकत दिवं दी. पाद्र्यापण आतां सांगिल्ल्या बरी केदें व्हडलें आने जाल्यार देवाच्या उतार ते वळल्या वेळार ते समेत ते मांडो बगयता जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या उतराक मोगाचें न्हू मुकल्या दिसांनी हे क्रिसमस आचरण करता आसतना निजायकी आमी देवाची भुरगीं जावया. आनी ह्या देवाची भुरगीं जावन देवाच्या भुरग्यांचे हक्क आमकां चालावण करूंक सर्वेस्पर देव कृपा लाभून दी. सर्वेस्परची सकत म्हजे तें आनी तुजे तें वळच्याक आमी एकामेका पसत मागया मोगाचें न्हू. आमेन. मोगळा सुमया अद्भुत वैज जावन आसच्या तुज्या समोर आमकांच आमी समर्पण करता सुमया. आमचे थंय आसचें हर एक तरेचें बंधन तूं नास कर सुमया. आनी आमच्या आनी बापाच्या मोदें आत्मीक सकत वळाशी कर. मुखल्या दिसांनी जावच्या एलिसामांत तुज्या परजेची जतन घेवच्या जोगत्या मुखेल्यांक विंचून येवंक जाय आसची मजत पवित्र आत्म्याच्या सक्तेद्वारी लाभय म्हण मागता. सर तरेचे अडकळी समस्ये निवारण करन सोम्या बऱ्या मुखेल्यांनी उदेन येवंक तुजी कृपा फावो कर. मोगळा सोम्या संवसारांत शांती समाधान वाडय, भावार्थ वाडय आनी तुजें रास ह्या संवसारी स्थापन जावंक जाय आसची कृपा लाभय म्हण मागता. हालेलुया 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 मशकरा बरा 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 हालेलुया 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 रमाशर रा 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 हालेलुया हालेलुया ला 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 मशकरा बरा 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 हालेलुया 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 हालेलुया. ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ. ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ. ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ
ನನ್ನ ಒಡೆಯನೆ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೆ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನನ್ನ ಚಿಂತೆಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಮರೆಯುವೆನು ನನ್ನ ಚಿಂತೆಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಮರೆಯುವೆನು ನನ್ನ ರೋಗಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ರೋಗಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಸೋಲಿನ ಕ್ಷಣಗಳನ್ನು ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಸೋಲಿನ ಕ್ಷಣಗಳನ್ನು ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಕುಟುಂಬವನ್ನಿಂದು ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಕುಟುಂಬವನ್ನಿಂದು ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಪೆನು ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ಹೊಗಳಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ಹೊಗಳಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೆ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ಪ್ರಿಯ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಒಡೆಯನೆ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, praise Jesus, Lord, Yeswe ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ. मोगळा सुमया एका तराच्या खाऊ जेणेन दीस काडच्या व्यक्तीक तूं दैरसोत मोदिता म्हण बसयता देखून अर्धानी तसं हमाला माशा मला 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 मा राबाला तो दोलैले आला कत्तनाला माशिकदा आला बाईक गलवला आला ब्लेश रबा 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 ब्लेश रबा ब्लेश रबा ब्लेश रबा कुटुंबांत असमाधान असलेल्या कुटुंबांत झगडे जावन एकामेका मानस्तापार जियेवन आसच्या एका कुटुंबाक सोमे जेजू आयच्या दिसा सुटका दिता म्हण बसयता बाला शकताना माया रोबाला बाशा बाला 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 कताना मारसला तुरा नासलेल्या ला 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 शाबाला बा आबारा बारा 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 बा हबाला बाला बाला बा शाबाला बा हबाला बा गॅस्ट्रिक प्रॉब्लेम आसच्या व्यक्तीक
सबारंग गुण करता म्हण बसायता लबा शक्करा Thank बरे you, बराबा Jesus. Thank you, शी बरा Jesus. बरा Praise बरा you, बा Jesus. हाला Thank ला you, ला ला thank ला you, ला ला Lord. Praise हाला ला ला Jesus. हाला ला ला Thank you, Lord. आर्थिक Praise you, संकष्ट Jesus. असलेल्या Praise थोड्यांक you, Jesus. सोमे जेजू ब्लेस करता आणि आर्थिक you, ब्लेसिंग Jesus. दिता म्हण बसायता लबा Thank you, शक्करा thank बा you, Lord री Jesus. बरा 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 Praise बरा you, बरा बा Jesus. सबारांत Hallelujah. आत्म्याच्या Hallelujah. सत्तेक आशेमचे देणे देऊन आशीर्वाद सिता म्हण बसायता बाला ला Hallelujah. शरीरा Thank you, Jesus. शरीरी डी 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 रा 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 डी रा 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 Thank you, Lord. हीला बाबा हीला रा हीला रा हीला रा You are our Savior. हीला रा You are बरा बरा बा Hallelujah. हीला बाबा हीला बाबा Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया सबारते पातावन भलायके खातीर मागणे भेटोवच्या व्यक्तीचे मागणे सुमी आयको ताका बरी भलायकेचे देणे दिता म्हण बसायता बल्ला शबा Hallelujah. Thank you, आला Jesus. शबरबा Thank you, thank आला you, मला Lord Jesus. हबरबा Praise you, Jesus. शबरबा Hallelujah. शबरबा Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Bless Jesus. you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus, for healing, Lord. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. Thank you, Hallelujah. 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 जिसूच्या नावान जिसूच्या नावान सैतांका ते लागता हालेलुया जिसूच्या नावान जिसूच्या नावान सैतान सैतान धांवता जिसूच्या नावान रावच्या ओगता सांग कोण आमकां आडाक सकता जेजू जेजू जेजूच्या नावान सैतांचे सावट आसा जेजूच्या उतरान जेजूच्या उतरान जेजूच्या उतरान सैतांका ते लागता हालेलुया जेजूच्या उतरान जेजूच्या उतरान सैतान सैतान धांवता जेजूच्या उतरान रावच्या ओगता सांग कोण आमकां आडावंक सोदता जेजू जेजू जेजूच्या उतरान सैतांचे सावट आसा जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान सैतांका ते लागता हालेलुया जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान सैतान सैतान धांवता जेजूच्या रक्तान रावच्या ओगता सांगोन आमकां आडावंक सोदता जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान सैतांचे सावट आसा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आमी दिवी घालया सुमयाचे आशीर्वाद आमी सोडूंक वेता परत जे गितां आमकां मागोवंक आसा वैयक्तीक थरान आमची ते सवां सगळीं आमच्या भयणीन सकड आमचे मुखार हाडली परत आमची वैयक्तीक ते सवां कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां कोणाक आमी मागता म्हूण बसयलां विशेश तरान तांचोय उडास काडया तांचे त्या सवां सुमयेच्या पांयां तळ आमी हाडया ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांतलो रायेचो राय दणयाचो दणी तांकां हर एकल्याक आपडून दी आशिर्वादीत करून दी बरी भलायकी मतीक समाधान संतोश सगळें बरेंपण तांच्या जिवितांत लांबो दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया मगाचे न्हू आनी सुमयाचे आशिर्वाद सोडूंक तयार जावन गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतांक येच्या गोडा सक्रामेंता सुस्ताना कोरुया बोरबिल्या त्या नव्यो रीती solvon Ascetition
तुया ये दवाविची सक्रामेंट काल तुझ्या कष्ट सोगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडण्याचो बल सदांच आमचेर आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना